Korea police has nabbed 2 accused in theft and kidnap case. Arrested include one native of UP and a resident of Goa. 3 natives from UP are still absconding. All 4 had posed as tourists and ran away with the 4-wheeler. They kidnapped the driver and had left him in a jungle at Korea. The robbed car was later traced at Ramnagar and now the car is in police custody. मोले हायवेचेर गाडी तेणी स्टॉप करपाक लायली. गाडी स्टॉप केली. चौगांनी ड्रायव्हराक हात पांय बांदले आनी झाडाक मारले आनी गाडी घेवन पसार जाले. ती गाडी मागीर रामनगर पुलिसांच्या सहाय्यान धारवाड डिटेन केली आनी हे 4 एक्यूज आहा ते पळयले. 4 एक्यूज उत्तर प्रदेशचे म्हणून कळ्ळें की गोंयचो एक एक्यूज आहा म्हणून वहाब शेख. सो हे दोगांकूय आमी अरेस्ट केले आनी रिमांड घेतिल्लो आहा. जिसन अंजर म्हणटा तेका 8 तारखेक यूपीसून हाडलो संबल डिस्ट्रिक्टासून आनी दुसरो एक्यूज आहा वहाब शेख म्हणटा तेका 14 तारखेक अरेस्ट केला आनी प्रेझेंटली ते दोगूय पुलीस कस्टडीन आहा. आमी पळोवन घेवन वताले म्हणून सांग. 2 जाण आनी 3 जाण एब्सकॉन्डिंग आहा ते तिगूय यूपीचे. फाटल्यान एकट्यान येयल्यान म्हाका पुश केलो. म्हाका पुश करतकीर हांवें दुसऱ्याचेर एक मारलें थापट कित्याक म्हाका पुश करतकीर मागीर तेणें 4 जाणांनी म्हाका बांदलो आनी तसोच ओडून येयलो सकयल आनी जवळ जवळ एक 25-30 मिटराचेर सुमार हें करून म्हाका थंय बांदून घातलो आनी हांवें हात टाय करतना अशें धरलेले तेन्ना ते हात हांव ते भायर हें करून म्हाका थंय बांदून चल्ले न्हू हें करून मागीर तेणी गाडी स्टार्ट मारली ती कळ्ळी म्हाका आवाज येयलो. मागीर हांवें हळू हें करून हात सोडलो असो. हात सोडून मागीर सगळे फूल हात बांदलेले पांय बांदलेले म्हाजे. मागीर ते सगळे हांवें सोडलें हें करून आनी मागीर येवन पुलीस स्टेशनार हांगा रावलो. 145 para teachers held a dharna outside Assembly Complex demanding regularization of their services. The teachers claim that they have been working since last 10 years. They will continue their protest at Azad Maidan. Meanwhile, the workers of Western India Shipyard have submitted a memorandum to the Provident Fund Commissioner. They complain that the management has failed to deposit their PF. The workers have urged the government to take over the Western India Shipyard. आमचो हांगा डिमांड कितें आसा की हे जे 10 वर्सां हेंच्यांनी हे रिमोट एरियन गोंयच्या खाची खळग्यांनी वचून ज्यो शाळा हेंच्यांनी उब्यो दवरलेल्यो आसा हे टिचरांचेर हो अक्षरशः अन्याय आसा. आनी सरकारान एक्चुअली पयलीं जेन्ना समज अशे टिचर घेवपाचे आसलेले प्रेफरन्स ह्या टिचरांक दिवंक जाय आसलो कारण तेंचे कडेन 10 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा. मुखार आतां जे वेकेशन आसा त्या वेकेशन पिरियडान आमचे टिचर आज आझाद मैदानाचे डेमॉन्स्ट्रेशना खातीर आतां बसतले डेली 10 ते 5 पर्यंत हांगा तेंचो हांगा स्ट्रायक करतली ती डेली येवन. हांव सर्व शिक्षा अभियानान पॅरा टिचर म्हणजे 9 वर्सां शिकयता. हांव इंग्लीश मराठी गणित परिसर अभ्यास ड्रॉइंग क्राफ्ट सगळे विशय शिकयल्ले आसा. आमी जे इतले करता म्हणटकूच गव्हर्मेंटान आमकां एप्रिशिएट करपाक जाय आमचें कौतुक करपाक जाय. आमची सर्वीस आहा पळय ती रेगुलरायज करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी गव्हर्मेंटान खरेंच आमचेर विचार करचो अशें म्हाका दिसता. मेमोरेंडम क्लियर PF कमिशनराक दिल्लो आसा आनी तितून सांगला की कामगारांचो प्रोविडंट फंड जो मार्च 2015तल्यान भरूंक ना तो इमिजिएटली प्रोविडंट फंड क्लियर जावपाक जाय. जी कारवाय करपाक जाय ती करपाक जाय. बँक अटॅचमेंट जावपाक जाय सील जावपाक जाय प्रॉपर्टी सील जावपाक जाय ते सगळी कारवाय तांच्यांनी करपाक जाय. आमी तांकां एक 15-20 दिसांचो टायम दिल्लो आसा आनी ह्या टायमा भितर आमी सांगला की संपूर्ण कारवाय करून ताजेर आमकां जबाब जाय म्हणून. सगळ्यांक आमी सांगलेलें की बाबा हे वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड जे आसा हे तुमी तुमच्या हातीन घेयात. गोवा शिपयार्डाच्या अंडर ते घेयात आनी गोवा शिपयार्डाच्या अंडर घेवन हांगा कामगारांक तुमी एक संरक्षण दियात जॉब प्रोटेक्शन दियात. Now a look at the other promotional events in the state. Kortalim Villagers Sports and Cultural Welfare Association held 22nd Inter-Village Football Tournament at the church ground on Sunday. Chanor Sports Club clashed in finals with Kortalim Villagers. Chanor Sports Club won the finals. In the exhibition match held, Kortalim Villagers won over Rosary Higher Secondary Naveli. Kortalim Villagers Sport and Social Welfare Association आम्ही जायते ॲक्टिव्हिटी करता. हालींच आमच्या ह्या सिजनाक आमचे कोर्तालीम विलेजेस डिव्हिजन गेम आसली ती आमी ह्या वर्साक सेकंडाक पडल्यात.
ही कुशलकायेची कवर तशीच कोर्तालीम विलेजेस आयज आमी केवतात. आयजूय आमकां बऱ्या उमेदीन आमी कुट्टाडचे गांवचे भाव तशेंच आमची पयली कुट्टाडची भयणां केवल्यान तशीच नावेली ही गेम केवल्यान. Director of Women and Child Development Deepali Naik inaugurated newly renovated Vimla Kare Hall at Madgaon. Mahila Mandal Madgaon later held fancy dress competition. जी भुरगीं जी कॉन्फ्लिक्ट दितलो आसा आनी तांकां आपणा घरान किंवा प्रोटेक्टीव होमान घालताली तांकां ही गोव्याची फ्रॉस्टर स्कीम वात्सल्य स्कीम ती इतली बरी आसा की त्या भुरग्याक जर ताणें 8-6 म्हयन्याचें जर पनिशमेंट हें केलें आनी ताणें परत भायर सरलो जाल्यार लोक ताका परत चोरी करता, चोरी चोर म्हणटा आनी ताका परत चोरी करपाक परत तशेंच हेका वळपा खातीर हें करतात. ती ना करूं नये आनी आवय बापायक बरें ताका पळोवपाक कितें तरी मेळचें आनी ताका शिक्षण करपाक घेवपाक दिवचें ह्या खातीर वात्सल्य स्कीम गोवा गव्हर्मेंटान केल्ली आसा. Bureau Report Prudent. With this, we come to an end of this news bulletin. Keep watching Prudent. Goodbye.